नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन गुजरात आनी केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली तशेंच दमण आनी दीवच्या 2 दिसांच्या भेटीर आसतले. भारताच्या कामगिरी आनी यशस्वीपणाक लागून संवसारभर आशेची नवी ल्हार निर्माण जाल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आयज जनऔषधी दीस. हे येवजणे विशीं जागृताय करपा खातीर आनी जेनेरीक वखदांचो वापर करपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो दीस मनयतात. भारतीय हवामान खात्यान कोंकण आनी गोंय, केरळ आनी माहे, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश आनी यानमात उश्ण आनी दमट हवामान आसपाचो अदमास उक्तायला. बायला प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीत काल रातीं लखनौत मुंबय इंडियन्सान यूपी वॉरियर्साक 6 विकेटींनी हारयलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन गुजरात आनी केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली तशेंच दमण आनी दीवच्या 2 दिसांच्या भेटीर आसतले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री मोदी गुजरातांतल्या सुरत आनी नवसारी आनी दमणांतल्या सिल्वासा हांगा वेगवेगळ्या कार्यावळींक हाजीर रावतले. प्रधानमंत्री आयज सकाळीं दादरा आनी नगर हवेली आनी दमण आनी दीवाक भेट दितले आनी दमण आनी दीव आनी दादरा आनी नगर हवेली हांगाच्या सिल्वासात 2,587 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे उक्तावण करतले तशेंच बुन्यादी फातर बसयतले. ते सिल्वासा हांगा भौशीक बसकेंतय मार्गदर्शन करतले. उपरांत प्रधानमंत्री सुरतात अन्न सुरक्षा संतृप्ती मोहीम सुरू करतले. सुरतांतल्या सुमार 2 लाख लावार्थ्यांक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न येवजणे खाला फायदे मेळटले. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान प्रधानमंत्री मोदी नवसारींतल्या लखपती दीदी संमेलनाक हाजीर रावतले. प्रधानमंत्री 25,000 परस चड आपमजत गटांतल्यान 2.5 लाख बायलांक 450 कोटी रुपया वयर मजत दितले. भारताच्या कामगिरी आनी यशस्वीपणाक लागून संवसारभर आशेची नवी ल्हार निर्माण जाल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. हे भारताचें युग आशिल्ल्याचें पुराय संवसार म्हणटा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. भारत आयज संवसारीक वाड घडोवन हाडटा आनी उदरगतीच्या मार्गाचेर चड नेटान वता अशें नवी दिल्लींत खाजगी खबरां चॅनलान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आयचो भारत व्हड विचार करता, म्हत्वाकांक्षी लक्ष्य थारायता आनी उल्लेखनीय कामगिरी करता अशें तांणी मुखार म्हळें. फाटल्या दशकांत भारत 5वी व्हड अर्थवेवस्था जाल्या आनी आतां संवसारांतली 3री व्हड अर्थवेवस्था जावपाच्या दिकेन नेटान वता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत भारत संवसारांतलो 2रो व्हडलो तिख्या उत्पादक, 2रो व्हडलो मोबायल फोन निर्मातो आनी 3रो व्हडलो स्टार्टअप इकोसिस्टम जाला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. सौर उर्जेच्या क्षमतेन भारत पयल्या 5 देशांमदीं आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. गोंयांत पशुवैजकीय सहाय्यकाच्यो सुवातो कंत्राटी पद्दतीन भरतले तशेंच गोंयांत कंपनींनी वा हेर भरती खातीर जायरात दितना रोजगार विनिमय केंद्राक म्हायती दिवंक ना जाल्यार 5 ते 30,000 रुपया दंड दिवपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला. गोंयकारांक खाजगी मळार रोजगाराची संद मेळपाक जाय ह्या हेतान हो निर्णय घेतला अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गव्हर्नमेंट अंडरटेकिंग सोसायटी हे जे आपण कॉर्पोरेशन त्यांच्याकडून कॅटल फीड परचेस करता आमी. इट इज अ 24 पोस्ट फॉर द वेटरनरी असिस्टंट ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस. वेटरनरी असिस्टंट आमचे कमी आशिल्ले त्या कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर घेवपाक तांकां परमिशन दिला. इट इज अन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कंपल्सरी नोटिफिकेशन ऑफ वॅकन्सीज इन गोवा अमेंडमेंट बिल 2025. त्यो आमी प्रत्येक प्रायवेट सेक्टरांतल्यान गोंयांत एडवर्टायजमेंट कंपल्सरी करपाकूच जाय. तांची फायन जी आसा, फर्स्ट ऑफेन्स जाल्यार 5,000, सेकंड ऑफेन्स जाल्यार 10,000, थर्ड ऑफेन्स जाल्यार 15,000 आनी तेजे मॅक्झिमम एम्प्लॉईज आहा पळय न्ही म्हणजे 400 वयर ताका फर्स्ट ऑफेन्साक 20,000, मागीर 25,000 आनी तेज्या उपरांत 30,000. तेंच्यांनी एडवर्टायजमेंट गोंयांत कंपल्सरी करपाक जाय. केलें ना आमच्या लक्षांत आयलें जाल्यार तेंचेर फायन केले वयतले ह्या पद्दतीन. आयज जनऔषधी दीस. हे येवजणे विशीं जागृताय करपा खातीर आनी जेनेरीक वखदांचो वापर करपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो दीस मनयतात. दर्जेदार जेनेरीक वखदां सगळ्यांक परवडपी दरात उपलब्ध करपाचो हेतू आशिल्ल्यान प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधी परियोजना म्हळ्यार PMBJPचो हेतू दर्जेदार जेनेरीक वखदां परवडपी दरात उपलब्ध करपाचो आसा. रसायन आनी सारे मंत्रालयान ह्या उपक्रमाक आदार दिवपा खातीर देशभरात सप्तकभर कार्यावळी घडोवन हाडल्यो अशें आमच्या खबराकारान कळयलां. प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधी केंद्र नांवान समर्पीत दुकानां वरवीं भौसाक परवडपी दरात दर्जेदार वखदां दिवपा खातीर नोव्हेंबर 2008 वर्सा प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधी परियोजनेची सुरवात जाली. भारतीय हवामान खात्यान अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी सिक्कीमांत कांय सुवातांनी वीज पडपा सयत
गडगडपाचो अदमास उक्तायला. भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्याप्रमाण फुडल्या 3 ते 4 दिसांत उत्तर अस्तंत मध्य भारत आणि गुजरातांतल्या चडांत चड तापमानात ल्हव 3 ते 5 डिग्री सेल्सियस वाड जावपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान कोकण आणि गोंय, केरळ आणि माहे, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, दर्यादेगेवेलो आंध्र प्रदेश आणि यानम हांचेर कांय सुवातांनी उष्ण आणि दमट हवामान आसपाचो अदमास उक्तायला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. साहित्य अकादमी आयज सावन 12 मार्च मेरेन आशियांतलो सगळ्यांत व्हडलो साहित्य महोत्सव साहित्योत्सव घडोवन हाडटली. 6 दिसांच्या ह्या कार्यावळीचें उक्तावण आयज केंद्रीय संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत नवी दिल्लीच्या रवींद्र भवनात करतले. 50 परस चड भाशांचें प्रतिनिधित्व करपी देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले 700 वयर लेखक ह्या महोत्सवात वांटो घेतले. महोत्सवात प्रतिष्ठीत साहित्य अकादमी पुरस्कार 23 भाशांनी दितले. ह्या कार्यावळीत सुमार 120 सत्रां आसतलीं. ह्या महोत्सवाचो विशय भारतीय साहित्यीक परंपरा असो आसा. जम्मू काश्मीरात फाटल्या 4 वर्सांत जम्मूच्या तुळेंत काश्मीर देगणांत 80% उणे पर्यटक आयल्यात. मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला हांणी ब्रेस्तारा विधानसभेत सादर केल्ल्या अर्थीक सर्वेक्षणांत 2024-25 वर्सा जम्मूत 1,06,50,757 पर्यटक पावले, जाल्यार काश्मीरात 6,65,777 पर्यटक पावले, अशें आकाशवाणी जम्मू खबराकारान सांगलें. 2021 वर्सा वट्ट 1,13,16,000 आणि 534 पर्यटकांनी जम्मू काश्मीराक भेट दिल्ल्याचें सर्वेक्षणांतल्यान स्पश्ट जालां. जम्मू काश्मीर विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन जम्मूत सुरू आसा. अर्थ खातें सांबाळपी मुख्यमंत्री ओमर अब्दुल्ला आयज विधानसभेत अर्थसंकल्प सादर करतले. संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्स 2025 नवोदित डीजे, निर्माते आनी इलेक्ट्रॉनिक संगीत कलाकारांक इलेक्ट्रॉनिक संगीत आनी डीजे कलेच्या मळार आपली प्रतिभा दाखोवपाची संद दिता. भारतीय संगीत उद्देगाच्या सहकार्यान म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालय रेझोनेट ही सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या सर्तीचो हेतू क्रिएट इन इंडिया चॅलेंजाचो एक भाग म्हूण घडोवन सृजनशील प्रतिभा आनी नवनिर्माण दृश्य श्राव्य आनी मनरिजवणेच्या संवसारांत उक्ती करपाचो आसा. इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक रचपाचो आनी निर्मितीचो आदलो अणभव आशिल्ल्या खंयच्याय देशांतल्या कलाकारांक, संगीतकारांक आनी कलाकारांक ही सर्त उक्ती आसा. केंद्रीय घर राज्यमंत्री नित्यानंद राय हांणी काल नवी दिल्लीत आदिवासी युवा आदान प्रदान कार्यावळी खाला सुमार 200 आदिवासी तरणाट्यां कडेन संवाद साधलो. छत्तीसगड आनी ओडिशा ह्या आदिवासी जिल्ह्यांतले हे तरणाटे सध्या राष्ट्रीय राजधानीच्या भोंवडेर आसात. देशांतल्या डावपेचवादी अतिरेकाचो परिणाम जाल्ल्या जिल्ह्यांनी खूब उदरगतीचें काम जालां अशें ह्या आदिवासी तरणाट्यां कडेन संवाद सादतना केंद्रीय मंत्र्यांनी सांगलें. मेक्सिको आनी कॅनडांतल्यान येवपी मालाचेर 25% शुल्क लावपाचो निर्णय अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी एका म्हयन्या खातीर फुडें धुकल्ला. मेक्सिकन वस्तूंचेर हालींच घाल्ली शुल्क 2 एप्रील मेरेन थांबयतले अशें मेक्सिकोचे राष्ट्राध्यक्ष क्लाउडिया शेनबाम हांचे कडेन उलोवणी केल्या उपरांत ट्रंप हांणी सांगलें. सद्या खातीर अमेरिका, मेक्सिको आनी कॅनडा हांचे मदल्या उत्तर अमेरिकेच्या वेपार भागीदारी खाला येवपी वेपाराचेर नवे शुल्क लादचे नात अशें ट्रंप हांणी सांगलें. महाराष्ट्रांतल्या पालघर जिल्ह्यांतल्या झाई गांवांतले 4 नुस्तेमारांक बोटीच्या अपघातांत बुडून मरण आयलें. गुजरात दर्यादेगेर दर्यांत नुस्तें मारतना तांच्या बोटीक अपघात जालो. खेळांत बायलां प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तींत काल रातीं लखनौत मुंबय इंडियन्सान यूपी वॉरियर्साक 6 विकेटींनी हारयलें. आयज लखनौत गुजरात जायंट्स दिल्ली कॅपिटल्सा आड सांजे 7:30 वरांचेर खेळ जातलो. आनी आतां परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन गुजरात आनी केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली तशेंच दमण आनी दीवच्या 2 दिसांच्या भेटेर आसतले. भारताच्या कामगिरी आनी यशस्वीपणाक लागून संवसारभर आशेची नवी ल्हार निर्माण जाल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां. आयज जनऔषधी दीस. भारतीय हवामान खात्यान कोकण आनी गोंय, केरळ आनी माहे, दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, आंध्र प्रदेश आनी यानमात उष्ण आनी दमट हवामान आसपाचो अदमास उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 6:30 नमस्कार.